तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो नमस्कार. हांव राफाल दे मारगांव. आमची मुलाखत हे भेटेक आयलेलें आसा आमचे बाय रॉयस फर्नांडीस. ताणें जायती भुमिका केल्या आनी म्हजेंय तियात्रांत तें नाचलां. तर आमी ताचेच लागीं विचारुया तेचें नांव, ताचो गांव आनी तें कशें हें पालकाचेर पावलें तें. रॉयस भाई नमस्कार. तुका चडांत चड देव बरें करूं. तूं आमची मुलाखतान तुवें आज भेटेक आयलें तुका. तुकाय देव बरें करूं म्हणटा सर. तुवें म्हाका तुजे आमची मुलाकात हे भेटेंत आपयलें देखून. रॉयस भाई म्हाका सांगशी तूं ह्या तियात्राचेर पालकाचेर कशें पावलें, वा तुजें नांव आनी तुजो गांव आनी तूं खंय एक्टींग करतालें, म्हणजे तुजे फॅमिलीन बी कोणूच अशें करून तियात्रीस आसलें, आमच्या ऑडियन्स सांगशी. म्हजें नांव रॉयस फेर्नांडीस. गांवांत केपेचें रावता आंबावली. आमच्या घरांत आमी 3 जाण भावणां. ओके. म्हजो मामी डॅडी आसा, 2 जाण भाव आनी हांव. म्हणजे तुज्या घरांत तूं एकलेंच चेडूं. हांव एकटें चेडूं. तुका 2 जाण 2 जाण भाव. भाव. तूं व्हडलें वो ल्हान? ना, हांव मोदलें. मोदलें. ओके. तुजो भाव व्हडलो, तूं आनी मागीर हांव आनी मागीर धाकटो भाव. आनी तुका मामी डॅडी आसा? मामी डॅडी आसा. तूं तुमच्या घरांत कोणूच अशें करून तियात्रीस आसा, हो तुका तें तुवेंच तें म्हणजे तुजे सांगात ती एक कला आसली, तुवें लोकांक दाखोवंक जाय आसली म्हणून तूं आपुणूच आयलें, वो तुका कोणें रेकमेंड केलें, कितें? सांगपाचें म्हटल्यार म्हज्या घरांत कोण ना तियात्रीस. ओके. तियात्रीस कोण नेसना. हांवें आयकलां केन्ना केन्ना म्हजी मामी सिंगींग करताली. ओके. तियात्रांत न्ही, आपणाचे भाशेन ती ओके, कळ्ळें हय. मिसाक तें हांव तेगे बाबा वयता न्ही, सो तेन्ना हांवें तें आयकलें. ओके. आनी म्हाकाय तें अशें करून उरपा लागलें आनी हांवूय सिंगींग करता म्हणटकीर म्हाका कितें तरी कळ्ळें म्हज्यान जाता करपाक. ओके. आनी घरान कोण ना म्हणटरीच हांवें चिंतलें म्हज्यान जाता जाल्यार हांव चोयतलें आनी फुडें वयतलें. ओके. तूं खंय शिकला? हांव पोप जॉन डॉन बॉस्को स्कुलान शिकलां. ओके. आनी कॉलेज हांवें गार्डन इंजर सावंड्डे. म्हाका सांगशी तूं कशें पावलें, म्हणजे तूं स्कुलान बी एक्टींग करतालें? वय हांव करतालें. ओके. स्कुलान म्हाका सगळे भाशेन अशें करून पार्ट दिले, सिंगिंगाक, डान्साक आनी एक्टींग. सो हांव एक्टींग बरें करतालें देखून म्हाका ती आनी उर्बा वाडली. बरें बरें कमेंट मेळपा लागले, रॉयस तूं बरो करता सिंगींग, तुका ताळोय बरो आहा आनी तुज्यान बरो जाता करपाक. सो तेदोन हांवें चिंतिलें हांव मुखार वयतलें आनी हें सगळें करता तेदोना प्रायज मेळपाकूच जाय आसलो. आनी हांव बी आसप म्हळ्यार फर्स्ट डान्सींग जावं, सिंगींग जावं, एक्टींग जावं. सो आनी उर्बा येताली. ओके. तूं तुज्या स्कुलान तुवें पयलेंच कसलें एक्टींग केल्लें, म्हणजे प्लेन केल्लें, म्हणजे तुमचे बानी प्ले आसली वो धाकलो प्रोग्राम आसलो स्कुलान? कित्याक केन्नाच स्कुलांचो प्रोग्राम आसतात जावं आमचे 15 ऑगस्ट अशें कित्याक तितून तूं भाग घेतलो आनी तुका उगड आसा तुवें कसलें एक्टींग केलें तें पयलेंच स्टार्टींग स्कुलांत? एक्टींग हांवें हिरोइनीचो रोल केल्लो तितून. हय. म्हणजे ते वन एक्ट प्ले. वन एक्ट प्ले. ओके. आनी डान्सींग तुवें स्कुलांतून म्हणजे स्कुलांतल्यान? ओके. आतां म्हाका सांगशी तूं पयलेंच कोणाच्या तियात्रान तूं येयलें आनी तुका कोणें रेकमेंड केलें? पयलेंच हांव किसान द चिंचिनी तेगे तियात्रान नेसलें. तियात्राचें नांव सांगशी. गोंयकाराचो फुडार कितें. हांव हिरोइनी रोल करतालें. ओके. आनी म्हाका ते किशन द चिंचिनी हातूंत म्हाका मीना गॉयस हाणें रेकमेंड केलें. ओके. सो मीना गॉयस तें त्या तियात्रान आसलेलें. दुसरी हिरोइन आसलेली ते पॅट्रिसिया, तेगे रिप्लेसमेंट म्हाका मीना गॉयजान दिलो. ओके. म्हणजे कॉन्टॅक्ट दिलो? कॉन्टॅक्ट नंबर दिलो. पूण मीना गॉयज हाचो म्हाका कॉन्टॅक्ट आमचे हिंग नावेलीन फेस्त जाता न्ही नोव्हेंबरान सेलिब्रिटी. सो ते म्हाका थिंगा मेवलेलें. आमची भेट जाली आनी तेका उलयलें आनी सांगलें हांव अमके अमके भाशेन करता. पयलें म्हटल्यार हांव खेळांतल्यान स्टार्ट केल्लो. सो हांवें मागीर ते विडियोज, एक्टींग, शॉर्ट फिल्म तेकाय धाडले. तूं सांगूंक सोदता पयलें तूं हेडांत दिलें, आफ्टर स्कुलांत एक्टींग करून तूं मागीर हेडांत. कोणाच्या हेडांत दिलें तूं पयलें? झेवियर देसांगे. ओके. तेजे उपरांत
कॅन्डिनो फ्रॉम कार्मोना ओके आनी तेगे उपरांत आतां हांव न्हेसता पिटे दे कोलवा. ओके आतां कानावाची हाडां वय आनी पयलेंच तूं येयलें तेन्ना तूं तेज्या हेडान नासलेलें तूं कसली भुमिका करतलें पयलें जेन्ना तूं हेडांत येयलें तेन्ना फर्स्ट टायम. तेतून हांवें सगळे रोल केला कॅरेक्टर रोल हिरोइनीचो पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह ओके आनी सिंगींगूय केला सोलो सिंगींग तें सगळे. वय सो तूं आतां उणें म्हणल्यार आतां तुजें कितें कार्नावालाचें सगळें तूं वर्सां वर्स तूं हितून आसा हेडांत आसता न्हेसता. ओके आनी मागीर तियात्रांत तूं कोणचे भितर सरलें आमचो किशन किशन देशमुख. देशमुख हय तातूंत तुवें रोल केला हिरोइनीचो. आनी मागीर तेजे उपरांत तेगेले तियात्रां सेकंड तियात्र न्हेसलें तेच्या वर्साक तेतून हांवें डिओ सॉंग केलें आनीक कॉमेडी रोल दिलो. तूं कॉमेडी करता कसलो दिलो रोल हांव ना म्हणना हांव करता मजाच जाता. तेजे उपरांत तुगेले तियात्रान न्हेसलें तुवें म्हाका बरो रोल दिलो कॅरेक्टर रोल आनी तेतून हांवें न्हेसलें आनी तें तुवें चोयलां. हय ऑफकोर्स तेका लागून तुका आपयलो. थँक्यू सर. रोशबाई तूं म्हणटा तूं जायत्या हेडान नाचला आनी आतांय तूं कार्नावालाच्या हेडान आसा हय मागीर आमच्या ऑडियन्सांक तुजो कांत जावं सॅड जावं वो कसलो कांत तूं आतां म्हणटा तें मातशें आमकां म्हूण दाखयशी बरें सॅड कांत म्हणटा. म्हण चिंतनाचो भार घेतलो माथ्यार मन घुस्पला चिंतनांनी कितें करचें खंय सोरवेचें वाट बोल्ल्या काड्यांनी चिंतूंक ना मान जायत म्हूण गात आतां रोटा दुगांनी हांवें केलां तशें तुमी करिनाकात हात सोडून मागता भयणांनी दोनी इदादिराव पातकाची ताळें पडले पातकाचे आनी लोचेचे खोपेल म्हजे माथ्यार घातलें कुडीचे म्हाका दादूसपण बघून सूख मेवता म्हूण सोंसमोले जाय तशी हांवें मोजा मारून आखरे हांवूच फटवले आखरेक हांवूच फटवले. रोशबाई खरेंच सोबीत तुजो ताळो तुवें आतां इतल्या तियात्रांत तुवें एक्टींग केलां आतां तूं म्हणटा आपूण जायते नेगेटीव रोल केल्यात म्हणून जाल्यार आमच्या ऑडियन्सांक तूं एक तुजो खंयचो डायलॉग तूं जाणा उगडास आसा तुका उगडास आसा. आमच्या ऑडियन्सांक तूं मातशें एक डायलॉग मारून दाखोवशी. बरें चुकताय तुझे निशा होत्याचे खावपाचे दात वेगळे दाखोवपाचे दात वेगळे. कल्पना चावला एक ओस्तोरी कोणाचीच पोरवा कोरी नासतना फुडें गेलेले देखून चौधरीमा पासून आयले. मदर तेरेसा आपलो गांव घोर सोडून आमच्या भारत देशांत आयली आनी एक भाग्यवंत जावंक पावली. थँक्यू खरेंच वेवस्थीत कर. रॉयस म्हाका तूं सांगशी आतां तूं फकत खेळान तियात्रान नाचता वो तूं कामाक बी वयता कामां वयता कामाक वयता ओके सॉंग ब्युटिशियन आनी तियात्रूय न्हेसता दोनी नाचता. दोनी करता. आतां तूं फाल्यां आतां आयज तियात्र आसा तुका फाल्यां कामाक वचून तूं कशें एडजस्ट करता एडजस्ट करता टायम काडून हय करचें पडटा करचें पडटा. ओके आतां फुडें तुजें कितें म्हणजे आतां तुजें आनी कितें म्हणजे तूं मुखार तियात्रान नाचपाचें करतलें वो फकत तूं ब्युटिशियन करतलें वो दोनी करतलें ना सॉंग दोनी करतलें दोनी करतलें ब्युटिशियन आनी तियात्र. ओके आतां एक म्हाका सांगशी तूं आतां जाय त्या तियात्रान तूं न्हेसलां ओके तूं गोंयच्या भायर खंय पावना केन्नाच पावना फकत तूं गोंयांत गोंयाकूच न्हेसला. न्हेसलां ओके वय तूं आतां
तियात्रान न्हेसता ओके आनी तुका लोक तुका मानून घेतात सो आतां तूं सगळेच रोल करता पूण तुजो रोल फेवरेट खंयचो नेगेटीव नेगेटीव तूं जायते तोकूस घेवन हार्ड वर्क करून तूं आज ह्या पालकार पावला आनी आतां नवीं भुरगीं जायतीं ह्या पालकाचेर येतात जाल्यार तूं ह्या भुरग्यांक कितें सांगूंक सोदता पयले सुवातेर खालदिकायेन चलोंक जाय आनी तेतून हार्डवर्कूय जायतो आहा तुका बरो नांव मेळटा जाल्यार तुवें हार्डवर्क करपाक जाय जायतें आनीक पेरंट्सांक सपोर्ट नासतना कांय जायना आपल्यागे भुरगीं म्हणटरी सपोर्ट करपा जावो तेंगे जी विश आहा वो तेंगे भितर ती कला आहा ते दाखोवपाक पेरंट्सांक सपोर्ट गरजेचो हांव मागतां जी नवीं भुरगीं येतात ताणें बरो वाव करचो खालदिकायेन चलचें आनीक तुमचें तुमीच नांव राखून दवरचें राज भाई तुका चडांत चड देव बरें करूं तूं आमची मुलाकातांक तुवें ही बॅडी आयज तूं येयल्या देखून आनी हांव एक म्हजें ल्हानशें एक आमची मुलाकाताचें तुका हांव एक ताका वचून म्हजो गिफ्ट हांव सगळ्यांक दिता तुका थँक्यू सर तुकाय चड देव बरें करूं म्हणटा तुका आनी मागता तूं आनी मुसल्या पावंड्याक बरी भुमिका करून आमच्या ऑडियन्सांक तुवें दाखोवची ओके काळजान तुका चडांत चड देव बरें करूं वखाचें नांव हें जावन आसलें आमचें रॉयस फेर्नांडीस आनी तुमकां सगल्यांक आमची मुलाकाती म्हजी पळयतल्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी विसरो नाकात लायक आनी सबस्क्रायब करूंक तर तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं